आयज गोंयान आम आदमी पार्टीची MLA Atishi ही पावल्ली आसा आनी आम आदमी पार्टीन आयज घोशणा केल्या, आयज तेंच्यांनी ऑफिशियली अनावन्स केलें की ह्या येता ते एसेंब्ली इलेक्शनाक ते काँग्रेसी वांगडा वयचे ना, ते इंडिया अलायन्स करचे ना. जे अलायन्स तेंच्यांनी लोकसभा इलेक्शनाक केल्ले आनी गोंयकारांक तेंच्यांनी सांगलेलें की आमी बीजेपी पासून तुमकां वाटयतले, गोंय साल्वार करतले. थोड्यांनी हेंय सांगलें की रिलिजनूय साल्वार करतले म्हणून. पूण आयज तेंचो असो स्टेटमेंट आसा की ते झेडपी इलेक्शन, म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आनी एसेंब्ली इलेक्शन हे सोलो वयतले, एकटे वयतले आनी तेजी तयारी तेंच्यांनी चालू केल्ली आहा म्हणून. सगळ्यान इम्पॉर्टंट, जेन्ना तेका प्रश्न केलो की तुमी काँग्रेसी वांगडा कित्याक वयचे ना काय म्हणून, जाल्यार तेंच्यांनी इतलेंच सांगलें, आतिशीन सांगलें की काँग्रेसीचेर विश्वास दवरपाक आमी शकना म्हणून, we cannot trust Congress म्हणून. लास्ट टायम तेंचे MLA खंय काँग्रेसचे 11 MLA आसले ते 8 MLA बीजेपीन गेले खंय, हें तिका आतां कळ्ळें. 2024 इलेक्शन कंटेस्ट करताले तेन्ना काँग्रेसीचेर ट्रस्टूय आसलो तेंकां आनी तेंचे जे MLA गेल्ले 2 फावट काँग्रेसचे MLA बीजेपीन गेल्ले ते तेंकां खबरूय नासली, ते आतांच तिका कळ्ळें गोंयांत पावले तेन्ना. तेका लागून तेंच्यांनी हें डिसिजन घेतलां. आतां ते ट्रस्ट फॅक्टर इशू जाला खंय तेंचो. जेन्ना रेव्होल्युशनरी गोवन्स आपूण स्वता सोलो इलेक्शन कंटेस्ट करता म्हणून सांगताले तेन्ना हेच आमकां बी टीम म्हणून चाळयताले, बी टीम म्हणून हे प्रेस कॉन्फरन्सीस घेताले, बी टीम म्हणून आख्खे गोंयभर भोंवन हेंच्यांनी प्रचार केलो. रेव्होल्युशनरी गोवन्साच्या भुरग्यांनी, आमचे स्पेशली जे रेव्होल्युशनरीज आसले, जे सपोर्टर्स आसले, तेंच्यांनी खूब आयकलें. स्पेशली जे लोक इंडिया अलायन्साक ट्रस्ट करताले की हे आमकां साल्वार करतले, बीजेपी घरा धाडटले म्हणून, तेंच्या कडल्यान खूब आयकचें पडलें आमकां. पूण आयज परतो देव आमच्या वांगडा रावल्लो आसा. आयज परतो प्रश्न आसा, बी टीम कोण? आरजी तरी आपल्या स्टँडाचेर, आपल्या उतराचेर आजून रावल्ली आसा. आमी पयलीं पासून सांगलां की आमी सोलोत वयतले, इंडिविज्युअलीच वयतले, इंडिपेंडंटलीच वयतले. हेंच्या भाशेन नाटकां करूंक ना. ह्या दिल्लीकारांक, ह्या फोटींग मनशांक जाल्यार संवय गोंयकारांक पिशान काडपाची. हे दिल्लीच्यान येतात हांगा 5 स्टारान रावतात आनी 5 स्टार रावन आपूण आम आदमी पार्टी म्हणटात, थंयसर प्रेसाक आपयता आनी प्रेस कॉन्फरन्सीस घेता आनी प्रेस बायट दितात. 5 स्टारान रावन आनी स्वताक आम आदमी पार्टी म्हणटा. सादी MLA येता आम आदमी पार्टी म्हणटा आनी व्हडले लक्झरी गाडयेन तांकां एअरपोर्टा वयल्यान व्हरतात. येतात फक्त गोंयच्यो जमनी काबीज करपाक, हांगा लँड डिलींग करपाक, हांगा गोंयच्यो जमनी विकते घेवपाक, आपल्या कलिगांक हांगा हाडून गोंयान जे तेंच्या पार्टीन एजंट बसल्यात, लँड डिलींग एजंट बसल्यात, ते एजंटा कडेन हाडून ते सोडटा आनी ते एजंट तेंकां जमनी विकपाक हांगा भोंवता. तेंकां पार्टीचें पडलेलें ना, गोंयचें पडलेलें ना, कांय पडलेलें ना. तेका लागून पोजिशनां घेवन ते आहात. आयज लोकांनी विचार करपाची गरज आसा, स्पेशली गोंयकारांनी. हे दिल्ली पार्टी जे गोंयान येतात तुमकां जे फटयता, एवरी टायम इलेक्शनाक आपलो स्टँड चेंज करतात. ह्या इलेक्शनाक एक स्टँड, फुडल्या इलेक्शनाक, एका इलेक्शनाक काँग्रेस वायट, एका इलेक्शनाक काँग्रेस बरी, एका इलेक्शनाक काँग्रेस बरी न्हू, एका इलेक्शनाक आम आदमी पार्टी बरी, एका इलेक्शनाक ती बरी न्हू, एका इलेक्शनाक बरी. हें कितें? हें कसलें? हें राजकारण कसलें? आनी ते वटेन काँग्रेसवाले ते सांगता की आमी म्हादय वाटयतले म्हणून, जेन्ना तेंचोच सरकार थंय म्हादय विकपाक, तेंच्यांनी विकपाक म्हणजे गोंयकारां कडल्यान घेवपाक तेंच्यांनी सगळो प्लॅन केल्लो आसा, कॉन्ट्रॅक्टर फायनल जाल्लो आसा, बजेट दवरलेलें आसा, सगळें केलां आनी हे गोंयान सांगतात आमी म्हादय वाटयतले म्हणून. सो ही सगळीं फटींगपणां लोकांनी लक्षांत घेवपाक जाय. जर लोक हे लक्षांत घेयना जाल्यार गोंयकारांक आनी गोंयांक कोणूच वाटोवपाक शकना. ही रिस्पॉन्सिबिलिटी गोंयकारांची आसा. आनी हे आम आदमी पार्टी जावं, काँग्रेस जावं, नाजाल्यार बीजेपी, हे जे नॅशनल लेवलचे जे पार्टी आसा हे केन्नाच गोंयच्या हितान काम करचे ना, गोंयकारांक लागून काम करचे ना. लोकांनी आतां विचार करपाक जाय, चिंतपाक जाय की बी टीम कोण, फोटींग कोण. आरजी खूब टॉर्चर केले, आरजी भुरग्यांक आमच्या हॅरेसमेंट केले, आमचे सपोर्टर्स आसले तांकां एरेस्ट केले, अशें दाखयलें की इंडिया अलायन्स रिलीजन वाचयतले, गोंय वाचयतले. आयज रिलीजनाचें तांकां पडलेलें ना, आयज गोंयचेंय तांकां पडलेलें ना, गोंयकारांचेंय पडलेलें ना. सो विचार करा आनी फुडलें पावल जें तुमचें आसा, कोणाक सपोर्ट दिवपाचो, कोणाक तेंको दिवपाचो, तो विचार करूनच दिया. देव बरें करूं.